तुझ्याच मोगान आमकां बोड जेजू ये तू आमच्या काळजांत बिराड गोसगोशीत मोगाची जोर ओतोय आमचे भितर जेजू ये तुझ्याच मोगान आमकां बोड दोळे मन करुया आनी मोगानात उदकें जळुया आनी जेजू तुज्या मोगान भर म्हूण आमकां मागुया तो आमचें काळीज तयार करतलो आपली उतर आयकूंक आमचें काळीज तयार करतलो आमचें काळीज जावन आसा देवाची बी घालपाची माती देवाचें उतर हे मातयांत घातलें म्हणटकूच तें कीड लावता आनी एकाक 100 पीक दिता देवाचें उतर बी जावन आसा जशी शेतांत आमी बियां रोयता वोंपता तशें देवाचें उतर जण एकल्यान आपल्या काळजाचेर तें रोवंक जाय आनी तेन्ना तुमकां भलायकी मेळटली तेन्ना तुमकां पेकोणी मेळटली तेन्ना तुमच्या जिविताची नवसणी जातली जेजू ये तुझ्या मोगान आमकां बोर तुझ्याच मोगान आमकां ब्युटिफूल जेजू ये तूं म्हज्या काळजांत बिराड कर घसघशीत मोगाची जोर होतोय मोशे भितर जेजू तुझ्याच मोगान आमकां बोड Kindly lift your hands and sing जेजू ये beautiful तुझ्याच मोगान आमकां बोड beautiful जेजू ये तूं म्हज्या काळजांत बिराड घसघशीत म्हणू मोगाची जोर ओतोय मोशे भितर जेजू ये तुझ्याच मोगान Say hallelujah, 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 hallelujah. So beautiful, hallelujah, hallelujah. कितले सोबीत तुमच्या तोंडांतल्यान हालेलुया बरसवता हालेलुया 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 एक आवाजान हालेलुया बोल हालेलुया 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 हालेलुया
लुकाचें शुभ वर्तमान 13व्या विस्वर एक वळींनी वाचूंक सुरवात करता. Praise the Lord. Praise the Lord. Are you ready for the word of God? People of God? खरेंच तुम्ही तयार आसात? देवाचें उतर तुमच्या काळजान घेवंक तयार आसात तुम्ही? देवाचें उतर मनान दवरूंक जायना, पण देवाचें उतर काळजान दवरूंक जाता. कित्याक दर एक मनशाचें काळीज जावन आसा. ग्रावंड, एक जमीन, माती, जंयसर आमी हें देवाच्या उतराचें बी किल्लोंक घालता आनी तें किल्लोता. कशें आमी किल्लोंक घालतले? आमकां 5 विसवे आसात. वी हॅव 5 सेन्सीस. समजता की ना? द वर्ड ऑफ गॉड goes inside of you through 5 senses. आमकां 5 विसवे आसात. आमकां 5 सेन्सीस आसात. ते म्हणल्यार दोळे, कान, नाक, तोंड, आपुडपाचें, टचिंग. हे 5 सेन्सीसांतल्यानी आमी देवाचें उतर भितर घेवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. देखून वाचूंक वयच्या आदींच सांगलां की your eyes has to be focused on the word of God. Your ears has to be focused on the word of God. There should be taste of the word of God on your tongue. And you must see the word of God and you must touch the word of God. Praise the Lord. Praise the Lord. बायबल पवित्र पुस्तक जावन आसा देवाचें उतर. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आनी बाग्योन जोवांचे पयले चिठींत पयल्या विस्वरांत आनी पयले वळींनी बाग्योन जोवांचे चिठींत पयल्या विस्वरांत पयले चिठींत पयल्या विस्वरांत आनी पयले वळींनी कितें सांगता? तुमी विस्वराक तुमच्या दोळ्यांनी पळोवंक जाय, तुमच्या हातांनी ताका सांसपूंक जाय, तुमच्या कानांनी तुमी ताका आयकूंक जाय, तुमचे जिबेन ताका तुमी रुचीक रुचीक खावंक जाय आनी तुमच्या आख्या 5 विसोब्यांनी तुमी ताका भितर घेवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. जेन्ना म्हजे लागीं पवित्र पुस्तक उरता तेन्ना हांव हें देवाचें उतराक म्हज्या दोळ्यांनी. Are you understanding me, my language? Because I'm from Salsit and my language will be little, म्हजी कोंकणी मातशी डिफरंट आसतली ऑफ कोर्स, पूण समजता की ना? भाग्योन जो सांगता आख्या 5 सेन्सीसांतल्यानी तुवें देवाचें उतर भितर घेवंक जाय. ते म्हणल्यार दोळ्यांनी भितर घेवंक जाय, कानांनी भितर घेवंक जाय, जिबेन भितर घेवंक जाय आनी सांसपून तें भितर घेवंक जाय. जेन्ना तुजे लागीं पवित्र पुस्तक तुज्या हातांनी आसता तेन्ना तूं देवाच्या उतराक पळयता, तेन्ना तूं देवाच्या उतराक टच बी करता, तूं देवाच्या उतराक सांसपता, हात बी लायता. तेन्ना हे भाशेन 5 सेन्सीस तुजी आसतात ती देवाच्या उतराक तूं वापरता आनी देवाचें उतर घसघशीत एक जोरी सारकें तुजे भितर नेटान भितर येता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आतां जरी तुमच्या लागीं बायबल आसलें जाल्यार तुमकां समजत आसलें थंयसर कितें बरयलां तो हांव उलयतां तें सत म्हूण तुमकां समजोवपाचें आनी 5 सेन्सीसांतल्यान तें भितर वचपाचें. पूण तरी आसतना पवित्र आत्मा आमच्या सांगाताक आसा आनी तोच पवित्र आत्मा आमकां आदार दिता ह्या वेळार. हालेलुया. Hallelujah. आमकां विशय दिला रिपेंटन्स हो विशय आमकां हे थोडे एक वर बरोवंक दिला. ताचे विशीं आमी देवाचें उतर घेता आनी आमचें जें आमकां विशय दिला ताचे वयर आमी उलोवंक वयता. 5 सेन्सीसां विशयी तुमकां सांगलें कारण उलयलो आनी तुमचे 5 सेन्सीस जरी देवाच्या उतराक तुमी लावंक ना जाल्यार तुजे दोळे जरी आनीक वाटेन हुंयच्यान लायल्यात आनी कान आनी हुंयच्यान चलतात आनी तुजे हात आनी हुंयच्यान चलतात तेन्ना देवाचें उतर तुजे भितर सरचें ना. तें आनी कितें भितर सरतलें. जें कितें तूं पळयता तें तुजे भितर वयता, जें कितें तूं आयकता तें तुजे भितर वयता, जें कितें तूं टच करता तें तुजे भितर वयता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. लुकाचें शुभ वर्तमान 13 विस्वर एक वळींनी सुरवात करता. थोडे गालियेलकारांक मारून पिलातान तांचें आनी ते भेटयताले ते बोयलांचें रोगत एक केलें. ते विशीं तुवें आसलेल्या कांय जाणांनी त्याच वेळार जेजूक
खबर दिली आनी परती पावल दिवन ताणें म्हणलें अशें ताणें मोगचें पडलें देखून सगल्या हेरां गालियेलकारां परस हे गालियेचे मनीस अदीक पातकी आसले म्हूण तुमकां दिसता कितें हांव तुमकां सांगता अशें न्हय पूण तुमी जिवीत बदलिना जाशात जाल्यार तुमी तशेंच मरतल्यात हांव तुमकां सांगता तुमी जिवीत बदलिना जाशात जाल्यार तुमी तशेंच मरतल्यात सिलोमाचो गोपूर पडलो तेन्ना ती 18 जाण मरून गेली आनी जेरुसलेमांत रावतल्या हेरां सगळ्या मनशां परस अदीक गुन्यांवकार आसलीं अशें तुमकां दिसता हांव तुमकां सांगता तशें न्हय पूण तुमी जिवीत बदलिना जाशात जाल्यार तुमी तशींच मरतल्यात देवाचें उतर हे देवाचे घडोवकार विशय सांगला आनी आमकां विशय दिला रिपेंटन्स म्हणजे कोंकणी भाशेन मन बदलात जिवीत बदलात कितें आणि जीवित बदल म्हणजे विशय सांगता मन जरी बदलना जिवीत कितें जायना बदलना मन बदलना जिवीत बदलना मन बदलता जिवीत बदलता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड कितले लँड सिजन जाले प्राचीत काळ आयले आनी पोत्तून पोत्तून प्रिचर उरता तो यादनीक उरता तो प्रचार करता तो प्रवचन करता तो परतून परतून तोच विशय सांगता जिवीत मन बदलात जिवीत बदलात मन बदलात जिवीत बदलात पूण कांय जाणां लागीं मन बदलूंक जाली आनी तांचें जिवीत बदललें पूण कांय जाणां लागीं मन बदलूंक जालें ना देखून तांचें जिवीतूय बी बदलूंक ना आतां जिवीत बदलपाक मन बदलूंक जाय म्हूण शुभ वर्तमान बरयलां प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया जेन्ना जेजू जेन्ना जुआंव बाप्तिस्ताक मातयेवाचें शुभ वर्तमान 3 वरांनी वयता मातयेवाचें शुभ वर्तमान 3 वरांनी वयता आनी 2 वळींनी हांव हें आतां कितें सांगूंक वयता तुमकां जेन्ना जुआंव बाप्तिस्त जेजू पयलो येता आनी तो उदकाचें मन बदलपाचें स्नान दिता जुआंव बाप्तिस्त कसलें स्नान दिता मन बदलपाचें स्नान दिता आनी सांगता तुमी मन बदलात म्हणजे जे आदले तुमी परंपरा करताल्यो आदल्यो साली तुमी पाळटाले तुमच्या जुदेवांच्या शास्त्रांत आनी धर्मांत देवाक मानपाच्यो त्यो पोलक्यो साल्यो रिती तुमी करताल्यात आनी ते रिती वरवीं तुमकां देव मेळटा कसो दिसतालो तें सारकें न्हय आसा आतां नवें कितें येता आनी देखूनच तुमी हें नवें बिलीफ हे नवो भावार्थ जो तुमकां आतां मेळटा तो पयलो अणभवार्थ सोडून घेयात आनी एक नवो भावार्थ तुमी दवरात आनी आकाश मन बदलप म्हणटात इन इंग्लीश आय मीन टू से repentance is a change of mind repentance is a change of mind from unbelief to belief from unbelief say that unbelief to belief हांव पयलें कितें सारकें स्वत मान नासलो नको आसतना हांव कितेंय कितेंय करतालो देव म्हाका समजोंक जाय म्हूण हांव सारक्यो वस्तू समजोनासतना करतालो आतां हांव देव कितें तें जाणा जावन हांव सारकें तें कितें करूंक सोदतां हाका आमी एक सादे नदरेन मन बदलप आमच्यांनी म्हणूंक जाता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड मन बदलप म्हणल्यार सारको हांव देवाचो मोग वळखून घेता देव कोण तो वळखून घेता ताचे आखेच उतराची हांव समजणी शिकूंक सोदतां आनी ताचे नेम कायद्या प्रमाणे हांव वचूंक सोदतां हांव आदले पुर्वजांचे साली रिती प्रमाणे धर्म आनी देव करूंक सोदिना पूण पवित्र पुस्तकाचे नेम कायद्या प्रमाणे ताच्या उतरा प्रमाणे एक खरी जिवी शिकोवन घेवन हांव म्हज्या काळजांत ती घालतां आनी ती वेवरान घालून म्हजें जिवीत सारता
ताकाच आमी मन बदलप म्हणटा हांव. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जेन्ना तुम्ही एक मोटर घेताय, मोटरसायकल आसता, कितें एक यंत्र आसता, 2 व्हिलर 4 व्हिलर. हे मोटरसायकल नवीस घेता तेन्ना ती बरी चलता. ते मोटर तूं नवेस घेताय तेन्ना बरें चलता. पूण कांय तेंप जालो उपरांत हे मोटर बरें चलता वो ताका रिपेरिंगाक ते येता. हांव कितें उलयता भाशा समजता की ना? जेन्ना एक नवेंच मोटर घेताय ते थोडा तें बरें चलता. कांय काळ तें चलयल्या उपरांत हें मोटर चलोवन चलोवन मातशी तें वीक जाता आनी कितें पार्ट्स लूज जातात तेन्ना तें रिपेरिंगाक घालचें पडटा कितें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हांव कितें सांगूंक वयता, देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो आनी सरोपायेचो रचलो. तुमची बर्थ डेट आसतली, कोण कोण एप्रिलांत जाल्यांत, कोण मेयांत, कोण जून, कोण जानेवारी. जे दिसाक तूं जल्मली आनी ते पर्यंत तूं वाडत वाडत व्हडली जावंक लागली. जे तुजें पयलें जिवीत सादें सुदें निर्मळ एका चालत्या भुरग्याचें आसलें आनी सादी तुजी उतरां आसलीं, माणकुली तुजी उतरां आसलीं, बरी तुजी वागणूक आसली, ती दिसान दीस बरी वागणूक अशी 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 वांकडी वांकडी जायत गेली की ना? हांव जाणा हे गांवचो लोक एकदम बरो, तांची वागणूक मात तरी वांकडी जावंक ना. आनी दिसता की रितीर नाका आशिल्लें आमकां. हे रितीर फकत जे वांकडी साल जाल्या आनी वांकडी सालींतल्यान नीट वाटेर येवंक सोदतात तसल्यांकूच देवाचें उतर फावप. वो तुमकांय तें जाय कशें दिसता तुमकां? प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. जशें एक मोटर रिपेराक येता, आतां तसो हांव आनीक तूं रिपेराक येयल्लो आसा. देखून हे यादरीक थोकस घेतात देवाच्या नांवान आपले पोरजेक जाता ते भाशेन तांचें रिपेर करपाक. आनी हो प्राचीत काळ जाता आमकां भितरल्यान आमीच देवाच्या उतरान कोण आमचे लागीं उलयता तेदना आमी आमकांच रिपेर करूंक. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. कोण एकलो येतलो आनी सांगतलो बाय यो हांव तुका रिपेर करता अशें म्हणटलो तो? वो तुवें तुकाच रिपेर करूंक जाय. आनी जोरी तर तें मोटर जें मातशें पिड्डार जालां, लूज जालां, तेचे नट बोल्ट्स बी लूज जालां आनी तें लूज जावनूच तूं तशेंच चलयताय, तें मोटर अदीक पिड्डार जातलें की ना? आनी एक दीस येतलो अचूदूच हें मोटर तूं खूंय घेवन गेल्लो, पणजे मडगांव वो म्हापश्यां घेवन गेल्लो, हें मोटर अचूदूच बंद पडोंक शकता न्हू, मोडोंक शकता न्हू. तशेंच बी एक मनशाचें जिवीत. जो कोण मनीस आपल्या जिविताचो रिपेर करूंक सोदिना ताका खबर आसा आपलो खंयचो नट बल्ट लूज जाल्लो आसा, आपल्या तकलेचे कितले नट बल्ट लूज जाल्ली आसात, आपल्या तोंडाची उतरांचे नट बल्ट कितली लूज जाल्ली आसा, आपले हात ठप ठप करून मारपाक कितले लूज जाल्ले आसा, आपले पांय दुसऱ्याचेर उबारूंक कितले ते लूज जाल्ले आसा. जशें हें मोटर रिपेराक घालिना जाल्यार मोडटा तशें तूंय मोडटलो. देखून देवाचें उतर सांगता तूं मन बदलिना जशें जाल्यार आनी तुजें जिवीत तूं बदलिना जशें जाल्यार मोटर मोडटा तशें तूं मोडटलो. देवाचो थाळो तुका आयज उलयता तेन्ना तूं थाराव घे बसोन थंयसर, हांव म्हजें मोटर जिविताचें रिपेराक घालूंक येता दोनया. हांव म्हजें जिवीत निठ्ठाहेर घालूंक येता दोनया. हो बोब मारता ताका लागून न्हय, पूण तुजो आवाज म्हज्या काळजांत हे वेळार येता देखून
दिसता म्हाका आनी थोड्या दिसांनी म्हज्या जिविताचें मोटर बंद पडोंक वयताशें. म्हज्या कुटुंबांत इतलो मारामार जाता, घो भायला मदीं आमचे मोदेगात समशी खायना, आमी एकामेकाक समजना आनी दिसता आनी थोड्या दिसांनी गोडेक आमचे फॅमिलीचें मोटर बंद पडोंक सोदता. तेन्ना आयज पिराचीत काळांत देव म्हाका सांगता, तूं मन बदलिना जाशात जाल्यार तूं मोडटलो, कुटुंब मोडटलें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. दिसता तुका हे वेळार तुका एक नवसरणेची, तुका एका मन बदलपाची गरज आसाशी तुका दिसता. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. देवान मनशाक उत्पत्तीचो ग्रंथ 1 7 ओळ, उत्पत्तीचो ग्रंथ 2 उत्पत्ती ग्रंथ 1 27 ओळ, उत्पत्ती 2 7 ओळींत सांगता, देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो आनी सुरो पांयाचो रचलो अरंबाक. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो आनी सुरो पांयाचो रचलो म्हणल्यार निम्मणो सगळे अख्खे संवसारांत रचून जातकच तो मनशाक रोसता, ते आदामाक रोसता. आनी ही सगळे बसून आसा ते आदामाचें कुटुंब जावन आसा. हांगासर दूर एक मनीस ह्या संवसारांत जल्माक आयला, तो आदामाक थंय आयला म्हूण देवाचें उतर सांगता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आनी आदामाक ताणें जमणीची माती घेवन आनी आपल्या भितर जो श्वास, आपल्या भितर स्वर्गीचें जें जिवीत आसलोलें, आपल्या भितर जितलें आसलोलें ताणीच ते मातये भितर देव फुंकता. तो श्वास, ते ब्रेथ फुंकता, तो श्वास. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. जाणटी आवयन बापूय हांगासर आसात तांकां खबर आसा. बोको शमय आसात तांकां खबर आसा. जेन्ना ल्हान भुरग्यांक दोंत माथ्यार मारताले कांय 50 वर्सां फाटीं, 60 वर्सां फाटीं, तेन्ना डॉक्टराक चडशे डॉक्टरां बोगले वचपाक आनी डॉक्टरूय नासले तेन्ना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तेरेफेंत रातचें जोरी तें भुरगें दुयेंत जालें आनी ताचो श्वास येना जाल्यार ती कसली कसली पानां, पियाव आनी कितें तोंडांत घेतालीं, जिरें तोंडांत घेतालीं आनी ताचो फूंक त्या भुरग्याक मारतालीं की ना तुमी. आनी तेन्ना जें भुरगें सिंदा भायर पडलें, जाका जीव नासलो, अकस्मात तुवें तो फूंक मारलो उपरांत त्या भुरग्याक जीव येतालो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. ताच्याहून व्हडलो फूंक असोर पदवेदार देव ते मातयांत फुंकता आनी देवा थंय आसलोलें तें सासणाचें जिवीत ते मनशाचे भितर येता आनी असो मनीस एक जिवो प्राणी जाता, एक पवित्र प्राणी जाता. देवा भितर आसलोलें तें सैम देवाच्या श्वासांतल्यान मनशा भितर फुंकलें आनी मनीस एक जिवो प्राणी जालो. हालेलुया. Hallelujah. ही तुझ्या जिविताची काणी जावन आसा प्रत्येक मनशाची. फ्रॉम वेर यू आर कम, हाव यू आर बीइंग क्रिएटेड बाय गॉड. प्रत्येक जाणांक दिसता म्हज्या आवयन बापायन ताचे कुडयेचे वंडावणेक लागून, ती लग्न जाल्यान देखून आनी भुरगीं जावंक जाय देखून म्हाका ताणें जल्माक हाडला. तशें न्हय तें. आवय बापायक जाय म्हणून भुरगीं जावंक जाय म्हण तुका जल्माक हाडूंक ना. पूण देवान जो मातयेचो श्वास, आपले मातयेचो श्वास म्हणल्यार देवा भितर स्वर्गीचें जें जिवीत स्वर्गार आसलें तें मनशा भितर फुंकलें, तें तुजे आनी म्हजे भितर फुकून घातलें आनी मनीस असो एक जीव प्राणी जालो. ही वडवीक तुजी मनशाची बसोन आसलोल्याची, हें व्हडपण तुजें हे वेळार. तूं बिश्तो जनवारा भाशेन न्हय, तूं एक सुण्या भाशेन न्हय, माजरा भाशेन न्हय. तांकां देवान उजवाड जा आनी उजवाड जालो. हें तें जा तें जालें.
पूण ताणें तुका तशें करूंक ना आनी म्हाका तसो करूंक ना. मुगे नांव एलेक्स जा आनी हांव जालो मॅजीक जावंक ना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. देवान प्रत्येक मनशाक आपल्या हातांनी रचून हाडलो. बेजार येता तुमकां? I'll stop because every word the Holy Spirit is teaching you, it should enter into your heart, and that will bring you a conversion of your heart. Nobody can convert us. ह्या संवसारान कोणाच्यान आमकां बदलूंक जावचें ना. कित्याक संवसाराचे कोसपायांनी, संवसाराच्या हुस्क्यांनी आनी दास्तींनी आनी ह्या संवसाराच्या मोगान आमचें काळीज निबोर केलां. आमचें काळीज आनी तकली जोड केल्या. गोड धोनिया आमची घेवन तुज्या दुनिया आमची काळजां घे तुज्या पुताची उतरां. वोटांनीच म्हणलां, हें वोटांनीच म्हणलां. हांव कोणाची टिका करूंक हांगासर येवंक ना. जायतीं वर्सां म्हजे इगोर्जेन हांवें कॉयरांनी कांतार केलां, कॉयर ऑर्गनायज केलां. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. ल्हान भुरगो आसतना पोतून फादर सांगतालो कम यू हॅव टू सिंग दीस सॉंग. हें म्हणूंक जाय तुवें, तें म्हणूंक जाय तुवें. बरी उमेद भोगताली. पूण हांव वोटांनी कांतार करतालो, म्हाका खबरूं ना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. कसलीं गितां सोबीत त्या काळाची आनी सारकी उमेद भोगताली. कॉयर जालो की ना येताय लोक येताय. हांवें कितली बरें दिसलें. उम घेताय, भेस घेताय. पूण हांवें ते तोंडान ओंठांनी म्हणलां न्हू. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. पूण जेन्ना काळ बोलांडलो, देवाचें उतर अशें शिकोवन घेताना ते काळजान भितर सरलें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आनी काळजाचें दार उगडलें सोड मोंडेराक आनी तो म्हज्या काळजान भितर सरलो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आतां ताचें उतर रात आनी दीस परगटूंक बेजार जायना. सोलोवन पासून वचूंक जाता मनशां न्हू. कित्याक पवित्र आत्मो म्हाका सांगात दिता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालींच 2 वर्सां हांव कुंदापूर ट्रॅव्हल जालो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. वडवीकेक सांगना पूण तुमकां एक इन्स्पायर करपाक, तुमकां एक घोवाय जावपाक, तुमकां एक उत्तेजन शिवपाक, तुमची काळजां देवाच्या उतरान लासून वचपाक. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. दिसभर आमी काम करताले ऑफिसान आनी रातची आमी घरांचे गाडी दवरताले. इतली लूट आसताली आनी 5 वरां 6 वरां उबें रावन ट्रॅव्हलिंग करूंक पडटालें. कांयच जायनासलें. कित्याक प्रत्येक पावट हांव चिंततालो, लॉर्ड इट्स युअर वर्किंग, इट्स युअर डुईंग, इट्स फॉर यू गॉड. Even if I have to stand for 10 hours in the train, I will stand, Lord, for 10 hours. 10 वरां आनी 12 वरां बसून जरी म्हाका ट्रेनींत उबो रावंक जाय जाल्यार हांव रावतलो सोम्या. कित्याक तूं म्हजे पासून खुर्सार कितलो वेळ कळ्ळा. कसो हांव तुका फारीक करतलो, कशें हांव तुका तुज्या रीण फारीक करतलो. निम्माणो रोगताचो थेंबो पर्यंत सोम्या म्हणजे पातक काडूंक तूं कळ्ळाय. आनी मोरतना पासून एका शिपायान एक भालो घेतलो, ताची बहुरुक्ती केली आनी बोरींतल्यान उदक आनी रगत व्हांवलें आनी हे पवित्र सोबेचेर ते पडले आनी पवित्र सोबा पातकांतली नितळ जाली. तेव्हा क्लॅप दी व्हडल्यान. हालेलुया. Hallelujah. मन बदलो म्हणल्यार देवा पासून हांव कितें बरें करूंक तयार आसता. कश्टांनी हांव तयार आसता. संकश्ट येतात हांव तयार आसा. बिकॉज हांवें म्हजें मन बदल्लां देखून म्हाका तो आदार दितलो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आनी अशें आमी सकाळीं आमची ट्रेन थंयसर 5 बी पावताली, 6 आनी रोखडेंच 8:30 आमकां फूल डे रिट्रीट करूंक पडटालें. पूण जेम येनासली.
ना म्हणून काही त्रास जायनासले आमी सकाळी 8:30 ते 9 सुरवात करतले आनी सांजे 5:30 6 लेबर प्रेयर करून रितीर काबार जाताले आनी पोत्तून 7:30 ते 8 ट्रेन धरूंक जाय आसली कित्याक दुसरे दिसाक ऑफिसाक जॉइन जावंक जाय आसले प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. देव मारता तुका उलो मारता तुझ्या काळजाच्या दाराचेर बोडोयत आसा असली कामां करूंक तो तुका आबोयता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. थँक यू जीसस Thank you, Jesus. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आता आमी मातशे मुखार या आनी सदांचीच जी वापर कितले पावट आमी ती वापर ऐकल्या आनी ती जावन आसा वेचीक पुताची वापर तीच वापर आमी घेता लुकाचे शुवर्तमानान वयता 15व्या वेस्पोर 11वी वळींनी ती वापरार आमी वाचूंक सोदता आनी ती वापारची समजणी घेवन आमी आमच्या जिविताक लायता आनी आमच्या जिविताचें आमी परिवर्तन करूंक सोदता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. एकूच कंडिशन आहा कितले पातकांनी तूं बुडोन आसूं केदी व्हड तुजें पातकां जावं तें कसलेंय पातक जावं जे घडयेक तुवें डिसायड करता हांव पोत्तून जेजूशी वयतलो तेच घडयेक तुजें सर्गीचें राजाचें आनी जें तुका दिलां तें तुका मेळोंक सुरवात जाता फक्त मन तुवें तयार करूंक जाय ताका पोत्तून मेळोंक येवपाचो प्रेज गॉड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. वाचूंक सुरवात करता ध्यान मन लायात हालेलुया Hallelujah. देवाचें उतर 5 सेन्सिसांतल्यान भितर घेवपाक जाय देवाचें उतर 5 सेन्सिसांतल्यान कितें करपाक जाय भितर घेवपाक जाय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांत 50 आनी 5 10 वळींनी सांगता आयसाया 55:10 जसो पावस आनी बरफ जसो पावस आनी झेल वयर मळबारतान खाला पडटा जेन्ना पावस आतां पावस जेन्ना जुलयान जेन्ना हिंगा पावस पडटलो आतां ताप जाला आनी सगळी जमीन तापून गेल्या येसो न्हू ती जमीन घट्ट जाल्या कित्याक भायल्यान सगळी गोरमी आसा आनी गोरमेक लागून जमीन घट्ट जाल्या लिबोर जाल्या आनी कितेंच हे जमनीचेर आतां रोग जायना कित्याक ते करपतले कित्याक ती घट्ट जमनीर कांय रोग प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. जसो पावस मळबांतान वयरतान खाला पडटा तो खाला कित्याचेर पडटा पळयना न्हू जमनीचेर पडटा जमीन घट्ट जाल्ली आसली वो मोव आसली घट्ट जाल्ली पूण पावस वयरतान पडलो म्हणटकूच 1 दीस 2 दीस 3 दीस हो पावस पडतूच रावलो म्हणटकूच जमनीची हालत कितें जाता जी जमीन आपण घट्ट लिबोर म्हणटली तिका आतां पावसान मोव आनी ओली करून उडयली रायट प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. जशें देवाचें उतर कंटिन्युअस तूं आयकता एक टेप घालून आयकता कोणा प्रचारांतल्यान आयकता शर्मांतल्यान आयकता कंटिन्युअस देवाचें उतर आयकता जसो पावस मळबांतल्यान येता जमनीचेर पडटा जमीन ओली करता आनी जमनीन भितर जी बियां आसतात ती किल्लोंक लागतात तशें तुजे भितर देवाचें बी पडलें म्हणटकूच आनी उतर तूं आयकता म्हणटकूच तुजें लिबोर काळीज तें बोगसूंक जायना तें काळीज जें हेट्रेडान रागान क्रोधान बोल्लां तें काळीज जें मिजाचेन बोल्लां तें काळीज जें आनी थोरेकपान अपराधांनी बोल्लां तें काळीज ह्या उतराक ह्या देवाच्या उतराक ह्या पावसाक पदवी आसा तुजें काळीज लिबोर आसलोलें मोव करून उडोवपाक लिबोर काळीज दवरूंक जाय ओ मोव काळीज जाय तुका जाल्यार देवाचें उतर भितर घे जसो पावस आनी बरफ मळबारतान पडटा आनी जमीन बी जैता आनी जमनी भितर आसलोली जी मायाच्या म्हयन्यांत
तोंड किल्लोले नोंदणी किल्लोलेली ताची बियां पडली ते जमणीचेर पडली ते मातयेंत ती रिंगली कोणाक खबर ना कितें आसा म्हूण पूण जेन्ना पावस येयलो म्हणटकूच उदक पडलें म्हणटकूच तिका हिरवें हिरवें पाचव्यां दिसती पडटा तशें तुजें जिवीत रागान बोल्लोलें पोत्तून पोत्तून घोव तुका त्रास करतालो वायट उलयतालो बायल तुका पोत्तून नाका जाल्ली उतरां उलयताली तुजी भुरगीं तुका परतून दिताली तूं पोत्तून सुबेज तोंडाची आसली लोक म्हणटा हे जमणीर पाचवें कितें दिसती पडटा चोरव दिसती पडटा तिच्या जिवितांत चोरव दिसती पडटा ती चेंज जाली तिणें जिवीत परिवर्तन केलें देवाच्या उतरान ताका परिवर्तन केलें प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आता हालेलुया म्हणून थोड्याच्या मायंडान त्या ऑटोमॅटीक मोडान गेला ऑटोमॅटीक मोड म्हळ्यार कळटा कोणें तुका इन्सल्ट केलो इसल्ट केलो कोणें तुका नाका जाल्ली उतरां उलयलीं कोणाचे ऑटोमॅटीक मोड आहा तकलेचो तूं चोर तुज पांय चोर तूं फटींग तुजी माय फटींग अशें करून टक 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 उतराचेर उतर दिता केसो मोडान आहा तो कसली मोडान आहा तो मनीस ऑटोमॅटीक आनी चडशीं आमी हांगा ऑटोमॅटीक मोडाची प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. थिंग दोतोली कितें तूं म्हाका भायर धरतली कितें मागीर प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आमच्या जिविताची कोता उलोवया आनी जिवीत बदलुया हालेलुया Hallelujah. everybody is gone in the automatic mode when your husband says something wrong to you and blames you unjustly गुन्यांव नासतना घोव एक वायट शब्द तुका पासारता आगो बाय केन्ना तोंड बंद केलाय तुवें केन्ना तरी आनी डेली तूं मिसा घेताय डेली तूं रोजरी कोत्ताय डेली तूं 3 वरांचेर काकुतीचो तेर्स करताय आतां सांजेर ऑफिसाचें कितें प्रॉब्लेम जाला ताका भयंकर प्रॉब्लेम जाला आनी ते बेजासांचेर तुजेर ताणें दमशणां काडलीं वायट उलयलें तुज्यानी जाता काय माउथ शट एक सेकंड तुज्यानी माउथ शट करूंक जाला आयज तूं निच्यो करून वयतली आय एम चेंजिंग माय मायंड रिपेंटन्स इज चेंज ऑफ आय एम चेंजिंग माय मायंड कामान तूं आसाय गव्हर्मेंट काम करताय प्रायवेट काम करताय आनी बॉस शाउटींग करता आनी जास्तली तुका कितें म्हणटा मारासलो तूं पाड पडटा आमी कामां सुटी just shut your mouth for one moment please change your mind will you do this hallelujah Hallelujah. hallelujah Hallelujah. hallelujah Hallelujah. hallelujah Hallelujah. I'm giving you 5 important words before I go for this prodigal son story praise the Lord Praise the Lord. just keep them in mind okay 5 words the first word is examination what is the first word examination say that loudly Examination. second word is contrition say that Contrition. second word is Contrition. contrition the third word is resolution म्हणून घे resolution the fourth word is confession and the last word is satisfaction हांव कोंकणीन सांगता थँक यू सो मच सिस्टर गॉड ब्लेस यू आनी कोंकणी जेन्ना जेणे म्हणलें दाखयता की ताका उमेद आसा आयकोपाची ह्या उतराची ती अटेन्शन दवरून आयकोता अटेंटीव आहा तिचे कान म्हूण आयकोता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. आतां हालेलुया म्हणटा हालेलुया इम्प्रूव जावंक जाय हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. जिवितान मरण खंय आसा जिवितान मरण खंय आसा where is life and death on my tongue or your tongue the life your life and your death is on whose tongue तुझें जिवीत आनी तुगे मरण मुगे जिबेचेर आसा
तुगे मरण तुगे जिवीत तुगे सगळें पाड जावपाचें बरें जावपाचें शिरप जावपाचें आशिर्वाद मेळपाचें कोणाचें आहा आनी तुमी अशें म्हणटाय तेणी पाड गायल म्हूण आमगेलें तें तेंक लागून पाड पडलें तेंक लागून एश जालें तांकां लागून ती विजा जालना हालेलुया हालेलुया अरे ती कितली जादू मंत्र करू रे आनी ती कितले घाडयांगेर असो रे जरी तुकडे जेजू गोश्ट आसा आनी त्या रोगतान जरी तुवें तुका प्रोटेक्शन घेयला nobody can touch you थोड्यांक अशें क्लॅप जातालें पूण ती दामून दवरता पूण एक फावट बाबा just see they are gone that side near our house बाबरे पळया मातशें ती मरे आमगे फाटल्यान पासोय कशी माताय आतां हुस्को ताणें कितें तरी लिंबू हाडला आसतलो ताणें कितें तरी गाडयांक येसून काळे कितें तरी बांदून सूत हाडलें आसतली आनी खंयच्यान तरी ती आतां ओडयतली मागीर आमचेर मरण येतलें तूं जें सत मानता तितलेंच तुजेर येता तूं जें कितें सत मानिना तुजेर तें केन्नाच येवचें ना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड त्या जॉबाचें पुस्तक सांगता हांव जें सत मानलें तितलेंच म्हजेर आयलें तूं बिरांत सत मारशी बिरांत तुजे भितर येतली तूं मरण सत मानशी मरण तुजे भितर येतलें दुर्बळकाय सत मानशी दुर्बळकाय तुजे भितर येतली ओनली थिंग यू नीड टू ट्रेन युअर मायंड जरी तर तुजे मनाक तूं ट्रेनिंग दिना तुज्या मनाक तूं सारकें शिकयना ह्या फड्ड्याचेर अशी थापटां तूं मारिना जाल्यार देवाचें उतर सांगता तूं तशीच उरतली प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया पयलें उतर एक्झामिनेशन म्हणल्यार चवकशी कितें चौकशी आतां रिपेंट जावपाक परतून देवाशी येवपाक परतून ताचे वेंगेन येवपाक हालेलुया हालेलुया देवान मनशाक रोसलो ह्या संवसारान घातलो ताका अधिकार दिलो आपल्या सारक्याचो सुरोपायेचो केलो आपल्या सारक्याचो सुरोपायेचो म्हणल्यार गॉड क्रिएटेड मॅन इन हिज इमेज अँड लायकनेस गॉड इज अ स्पिरीट हॅज अ सोल लिव्स इन हिज बॉडी थोड्यांनी चिंतू पडलें ओन कितें जाय बोळे माता मॅन इज अ say that man is a spirit say that has a soul lives in his body man is a spirit has a soul lives in his body I am a spirit I have a soul lives in my body I am a spirit I am a has a listen my जसो देव त्रेक देव बाप पूत पवित्र आत्मो देव बाप देव पूत देव पवित्र आत्मो मुनीस एक त्रेक मुनीस मुनीस एक आत्मो असा तेका जिवीत रावता ताचे कुडींत हॅलो आता ती बोईन मुखार बसून आहा तो एक स्पिरीट बसला पवित्र आत्म्यान तो बसला Do you believe this? You have a soul. The thinking process, your mind, oh hadda, that it comprises of your soul. Do you believe this? जितले तू दोळ्यांनी पळयताय त्या हुंय हिंग दोंग्यां स्टोर जाता ह्या दोळ्यांनी कितले पळयताय तितले आतांनी स्टोर जाता कानांनी तूं कितें आयकोताय तें हुंय वचोन रेकॉर्डिंग जाता तें तुज्या मनांत वचोन रेकॉर्डिंग जाता की ना दोळ्यांनी जे टीव्हीचेर पळयताय म्हाका पळयताय बरें पळयताय पाड पळयताय हें खूंय रेकॉर्डिंग जाता मनांत कोण येता आनी आल्फ्रेड रोज बरो सांग जो रोज बरें सांगता बातू काडल्यार तांदूळ जाता कोण सांगतलो रे पुता
हालेलुया. हालेलुया. हे कांतार ऐको ना तुम्ही, भातकाण जातंय म्हणून, तांदूळ जातंय म्हणून. हालेलुया. हालेलुया. मागीर ती मावशी येता, ती आंटी येता आनी ती बायल येता. जाणाय मुगो कितें कोत्ताय गो, रांदप बी जालें तुजें आयज? कितें येता, कितें चल्लाय? असलें न्ही गो, बेगीनूच केलें आयज सगळें रांदप जालें मातशें. हांव बेकार आसाय, हांव 2 उतरां सांगू उलोवं तुका की टायम आसा. 2 मिनटां गो, रोखडीच वयतली, म्हाका एक काम आहा थंयसर. हालेलुया. हालेलुया. बरें 2 मिनटां मुगो, बरें 2 मिनटां, 10 मिनटां, 15 मिनटां, अर्दें वर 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 वर. कितें सांगता? मुजगो राती लेट येता, कोणाक घेवन भोंवता, कोणें म्हाका सांगलां तो एश करता तेश करता. तितलें न्हू, त्या शेजाऱ्या चेडो आहा तें ऑफिसान वयता, तेगे बॉयफ्रेंड आसा आनी ती बरी मौज मारताय. तितलें न्हू, तेगे चेडो मोडके खेळटा आनी तो कितले कितले मोडके खेळटा, तेणी म्हाका तेंका सांगलां. तितलें न्हू, आनी कोण तो पाद्री अश कोता आनी तो ब्रदर तोश घेता. आतां जेवनाय ती, तेंचो हें जेवताय दोगांय. Praise the Lord. Praise the Lord. Itli boina note, sister, just tell me what she's telling her in her ears. हांव ऑफिसान आहलो एक दीस, तिगे कॉमीक केस जाता, ताका इंग्लीश तितलें समजना. तो एकलो आमचो पिवन आसता आनी तो ऑफिसराक ते दुसरे एकली तेजे दोगांचे कितें झगडे जाला म्हूण सायडी बसता तेजे. आनी तो ऑफिसरा वचून सांगता, तुवें म्हाका अशें म्हणलें तशें म्हणलें तशें म्हणलें तशें. तो सांगूंक गेलो, मातशे वक्तान येळी उठले आनी तेंय गेलें आनी ते सांगता, No, sir, he is putting in your ear, sir. ना सर, तो तुगे काना घालता सर. हालेलुया. हालेलुया. जे कोण तुमगे काना घालता तितलें हूंय वयता. कांपाल दोरयां वयते, मांदोवी नदीं वयते, अरेबियन सिया वयते. जे तुमगे काना कोण कितें शिंपडी घालता तितलें तें हूंय वयता. ते को गार्बेज घालूं सुवात ना म्हूण तुगे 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 बाट चोयली तेणी आनी तुजे भितर गार्बेज घालता आनी तूं म्हणटा वेलकम घाल गो गार्बेजी आनी 15 मिनीट उलोय. अशें कोन्न गार्बेजीन तोकली कितें जाल्या आमची? बोल्ल्या. कोचऱ्यान तोकली कितें जाल्या? बोल्ल्या. आनी मागीर तूं थिंग ब्लेसड सॅक्रमेंटाक येता, मिसाक येता, तेर्सा बसवता. चोवपा दिसताय थिंगा इगोर्जी कोण हे तुमी खुंयचे गादयेर गेल्ली ती कांय कोणाय. जेन्ना तूं तेर्स कोता लोकता, मिसार लोकता, दिसता येता आसतना तुवें कॉप मारून येयलो म्हूण तूं. आनी जो घोव राती पियोन येयल्लो तो बरो मिसाय कोता. कित्याक? रातभर तुका न्हीद पडलो ना, एक पावटी तूं ह्यो साडयो गिळ्ळ्यो म्हणटकच मागीर रातभर जिरोयता चिंतून चिंतून लोकांचें. मन बदलूंक जाता? Are you going to listen all the gossips of the people and destroy your own soul? Because man is a spirit, has a soul, lives in his body. Alex is a spirit, has a soul, lives in his spirit, in his body. And Proverbs 27, in the book of Proverbs, पुस्तक 20-27 वळ सांगता. हांवें पयलीं म्हणलां मनीस एक आत्मो, मनीस एक. आतां वो आत्मो definition दिता थिंगा. Definition of the spirit is given in Proverbs 20:27. The spirit of man is a lamp of God. Say that. Spirit of man is a lamp of God. मनशाचो आत्मो देवाचो दिवो. Say that. मनशाचो आत्मो देवाचो दिवो. अनेक पावट. मनशाचो आत्मो देवाचो दिवो. जोरान. मनशाचो आत्मो देवाचो दिवो. म्हजो आत्मो देवाचो दिवो. म्हजो आत्मो देवाचो दिवो. अरे म्हाका चोय नाका, तुका चोय. म्हजो आत्मो. म्हजो आत्मो देवाचो दिवो. कंटिन्यू. म्हजो आत्मो देवाचो दिवो. कंटिन्यू. म्हजो आत्मो देवाचो दिवो.
म्हजो आत्मो देवाचो दिवो कंटिन्यू म्हजो आत्मो देवाचो दिवो सोपावटी म्हूण म्हजो आत्मो देवाचो दिवो म्हजो आत्मो देवाचो दिवो अगेन म्हजो आत्मो देवाचो दिवो म्हजो आत्मो देवाचो दिवो म्हजो आत्मो देवाचो दिवो म्हजो आत्मो देवाचो दिवो सी म्हजो आत्मो देवाचो दिवो अरे जो म्हाका आत्मो दिला देखून तुमच्यान गीत गायतली बापान म्हाका आत्मो दिला पवित्र आत्मो मोशेर देवला म्हाका माफी शांती माफी शांती संतोष प्रीती सुदोष प्रीती मुझ्या पोरगोट करून दाता दुबळ्यांक बरी खबर दिवच्या दुबळ्या बोरी खबर दिवच्या बळग्या सुटका पोरगोट कोच्या कुड्या पोर नादो दिवच्या बापान म्हाका बापान म्हाका आत्मो दिला देवाचो दिवो आसा कितू इम्पॉर्टंट चोय तूं बसोन आहा तो हाऊ प्रेशियस यू आर आय एम प्रेशियस यू आर प्रेशियस कितलो मोलादीक हांव कितलो मोलादीक तूं जर तूं इतलो मोलादीक जालो जाल्यार तूं तुकाच कित्याक मेळो करूं सोडटाय वाय यू वॉन्ट टू स्पॉईल युअर सेल्फ Why you are just defiling yourself? You are so precious because you have the lamp of God inside of you. Once this lamp of God is put off, एक पावटी ओ तुजे भितर आसलेलो पातकान ओ दिवो पालोलो म्हणटोस हाय म्हाका दिसती पडोना हांव कुड्डो म्हजी बायल म्हाका दिसती पडोना हांव कुड्डी कुड्डो म्हजो घोव म्हाका दिसती पडोना म्हाका दुसरो कोण दिसती पडटा ते टायमार हांव कुड्डी कित्याक कुड्ड मनीस कितें करता कोणाक वचोन हात लायता कित्याक कुड्ड्या समजून आपल्या घोव कोण तो आनी ताका समजून आपल्यागे बायल कोण ती कित्याक भितर दिव की जालो आनी कोण तो दिव पालयता पातोक पालयता देखून सारकोच दिव पालोवचे आदींच तुवें पत्तून बापाशी येवंक जाय ना तुका फॅमिली कोण ती कळपना शेजारी कोण ती कळपनाय तुका उपकार केले ती मनशी कोण कळपनाय तुका बाल्टीम दिल तो कोण तो कळपना तुका ते होंडातूं वयर काडटा कोण तो समजोवपाना कित्याक तुगे दिव की जाला भितरलो पालवला बट कीप युअर लॅम्प बर्निंग देखून ती इंग्लीश गीत गायतली Burning, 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 burning till the break of day. Give me all in my lamp. Keep me burning, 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 burning. Give me all in my lamp. I pray. Give me Oil all in my lamp, keep me burning, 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 Keep me burning till the break of day. Ditel, di maka pontantel, dor maka zolto, zolto, zolto. Di maka pontantel, dor maka zolto, zolto, zolto. Dor zolto maka faten zaisor. Hallelujah. Hallelujah. किती तर एक बी हे पावसाचे एक थेंब तर जे मातयेंत भितर सरता ह्या वेळारू हालेलुया Hallelujah. तपासणी कर कंट्रिशन म्हणजे उतर दुःख दर रेझोल्युशन म्हणजे निश्चय कर कन्फेशन म्हणजे बऱ्यांतले बरें संधानाचो संस्कार घे कुमसाराचो संस्कार घे आनी बऱ्यांतले बरें कुमसार संस्कार तयारी करून हो संस्कार घेतल्या उपरांत देर इज जॉय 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 जेन्ना बऱ्यांतले बरें तूं कुमसार करताय तेन्ना आनी कुमसारांतल्यान भायर येताय तेन्ना आनी फादर ते तुका पॅनल्स दिता एक आमची बाबा 3 नोमान मरी
वो आनी कितें तो तुका पिराची दिता तें काळजाचे खोला एकट्यान तूं कर आनी भायर येता आसतना तूं संतसाण येतलो कित्याक देवाचें उतर सांगता लुकाच्या शिवर्तमानांत 11व्या वेस्परांनी 7 वळोनी 99 मनशी जी जिवीत बदलनात तांतले भितरले एकल्यान जरी जिवीत बदललें जाल्यार स्वर्गीच्या राज्यांत एक व्हड संतोष भोगतलो देवाक Praise the Lord. आयज हांगासर हे जमातीन बसून आसात ताणें जरी आपलें मन चिंतलें येस आय एम गोइंग टू चेंज माय मायंड आय एम गोइंग टू रिपेंट हांव बदलतलें हांव म्हजे भितर जी गार्बेज आसा म्हजे भितर जितली चिंतनां आसात हालेलुया Hallelujah. टायम धांवलो खावपा जाय तेलो सगळें एक ऑरा भितर सांगोंक जायना तुका हालेलुया Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आयज न्हू तुमी हालेलुया Hallelujah. Hallelujah. प्रत्येक मनीस न्हू जो हिंगा आतां आसा भयण आसा भाव आहा त्याक दिसता आपण सगळें जाण म्हूण प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. तूं सगल्यो संवसारी वस्त जाणा कित्याक तुज्या आवयन बाबेन तुका डॉक्टरेट शिकयला तुका सायंटिस्ट शिकयला तुका टिचर शिकयला तूं प्रोफेसर जाणा तूं कूक तूं बरो खेळगडी ही संवसाराची जाणवाय सारकी टिक टप आहा तुजे भितर बरोवन प्रेज द लॉर्ड पूण हे संवसाराचे जाणवायेन जेन्ना तुजेर ते काळ येतात तेन्ना तुजेर तसली घडी येता तेन्ना तुजेर जेन्ना तसल्यो सर्कमस्टन्सीस येतात तेन्ना जेन्ना तूं फोडान पडटा तेन्ना तुजे सायन्सीन आनी तुज्या डॉक्टरान आनी तुजे प्रोफेसरान तुका वयर काडूंक जायना पूण त्या वेळार वयर काडटले तेन्ना तुका देवाचें उतर जावन आसा जितलो लोक बसून आसा तांकां चड संवसाराची जाणवाय तकल्यान बोलल्या हालेलुया Hallelujah. Give me 5 minutes, Father. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Whatever you're operating, hallelujah. Hallelujah. जायते जाण मोटर चलयतात की ना जायते जाण मोटर चलयतात की ना मोटरसायकल चलयतात की ना ती मोटरसायकल स्टार्ट मारली म्हणून आपणूच पणजे वयता ओ तिका तुवें कंट्रोल करूंक जाय तुवें कंट्रोल करूंक तूं जाणा देखून तूं पणजे सान घरा येता की ना हालेलुया Hallelujah. तुजें जिवीत कोण कंट्रोल करता कोणू हालेलुया Hallelujah. जी तुका बुद्धी आसा ल्हानपणींतल्यान आयज मेरेन फ्रॉम युअर इन्फंसी टील द एज ऑफ 60, 70, 50, 30, 100 जितलें तुवें ह्या संवसारांत अनुभवलां तुज्या दोळ्यांनी आयकलां तुज्या कानांनी आनी कितलें तुजे भितर गेलां तें तुजें जिवीत चलयता कित्याक तुमी योग्य रावलीं हालेलुया Hallelujah. कोणें सरी तुका मारलो अपमान केल्लो तो रोखडोच रागार जाता आनी श्राप घालता देव जिवीत चलयता हालेलुया Hallelujah. देव जिवीत चलयत म्हूण ती अशें करून ताका पत्तून दिनाय ती पत्त्या पत्त्या दिनात ती सांगाय बिश्टी लॉज नाकाय तुगे जिवीत तुवें देवा हातीन घालूंकूच जाय पूण तेदना तुजे हड्ड्यांत आनी तुजे तकल्यांत आनी देवागे बुद्धी आसतली उतराची बुद्धी आसतली हें उतराचें शिक्षण आसतलें हें उतर हें बुद्दींत आसतलें तेदना देव तुजें जिवीत चलयतलो जेन्ना तुजे तकलेंत आनी भेशांत तुजे मेमरींत देवाचें उतराचें कांय ना तेन्ना संवसार तुका चलयता आनी संवसाराचो आत्मा तुका चलयता देखून हे रितीरान बोवाळ मारची कोट्टा आतां हांव फाड आहा तें सोडटलें गार्बेज सोडटलें आय एम गोइंग टू डिलीट एवरी रॉंग इन्फॉर्मेशन रेकॉर्डेड बाय मी ऑल थ्रू दी इयर्स आख्खे ह्या वर्साच्या वर्सांत तुमी जायतें रॉंग इन्फॉर्मेशन मायंडांत रेकॉर्ड केलां की ना आतां तो तुज्या मायंडांत आसा की ना तुगे मनान ना तें जिवीत कोण चलयता सारकें सांग रे बुदा पोतून देवूच म्हणटाय जिम हालेलुया Hallelujah. घरांत थावन इगोर्जेन रितीराक येयलाय की ना तुमी Oy. देवान हाडलें पांयान येयलें व्हेरी नायस व्हेरी सायंटिफीक रिजन एकदम बरें थँक्यू सिस्टर सो मच देव बरें करूं हे रितीरा येवपाक जाय म्हूण फादरान एनावन्स केलें की ना आयज रितीर आसतलें
हिंगा सांजची आसतली हें तुमी आयकलें की ना कितें आयकलें तें आयकलो तें खंय गेलां आं भितर रिंगला न्हू आयकोता हांव आनी एक फावटी कितें आयकोता हांव तकलेन वयता मागीर आमी थॉट्स क्रिएट कोत्ता वॉट एवर दॅट हियर दॅट इन्फॉर्मेशन गोज इनसायड ऑफ यू आफ्टर दॅट यू आर क्रिएटिंग थॉट ऑफ दॅट इन्फॉर्मेशन येस नो इंग्लिशान तेंका समजता रे बुधा हांव इंग्लिशीन तेंका समज एक पाटी हड्ड्यान जें रिंगलें तें घेता आनी तूं चिंतन कितें कोत्ता तयार कोत्ता येस नो whatever data that goes inside through your five senses that is recorded in your memory and accordingly you are going to create thoughts for you, right? That means information is creating thoughts. Say that information create thoughts, brother. Information Great thoughts. create thoughts. जे तुमची माहिती भितर गेल्या जे इन्फॉर्मेशन जे भितर गेलां तें तुका चिंतन हाडटा वयो ना चोय तुका चितो मारतलो अशें म्हण तुका सांगलें तुवें आयकलें तें भितर रिकॉर्डिंग जालें की ना Yes. त्या उपरांत मागीर कितें जाता तुजे भितर कितें जाता विचार चिंतन येताय ही चिंतन कित्याक लागून येयली because of information. जोण कितें उलयल्लें तें कानांनी कितें गेलां आयकलां. भितर गेलां तें रेकॉर्डिंग जालां एक फावटी रेकॉर्डिंग जालें म्हणून त्या रेकॉर्डिंगाची चिंतनां उपजतात Hallelujah. Hallelujah. Is it going to help you to repent and come back to God? Yes. तुम समजली रिपेंटन्स म्हणल्यार दूख दोऱ्याय देवा बोगले पोतून येहाय पातो कोणाकाय व्हेरी नायस पूण हें सगळें करपाक आय हॅव टू चेंज माय Mind. in order to change the mind I have to delete the wrong information unless and until that wrong information is not deleted you cannot change your कितें उलयता हांव सेन्सिबल उलयता ना एक हातवर कडेन मारे हिंगा सोडून प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आतां इतलीं वर्सां 60 वर्सां कितू रॉंग इन्फॉर्मेशन आसतलें की ना भितर धाडाया मातशें हालेलुया Hallelujah. आनी देव जिवीत चलयत म्हूण सांगताय हालेलुया Hallelujah. जें भितर तुवें रेकॉर्डिंग करून दवरलां साठोवन दवरलां साकां भरून दवरलां हे पुरोम येता कुडी बोन दवरलें तें हात तूं मागीर सारकें की ना त्यो गाडी माताय त्यो गाडयांची उतरां येताय ती खंयसो येताय पणजीसो येताय टिवीचेर येताय ती हांव शिकयत ती फादर शिकयत ती शेजारी शिकयत ती तुका त्या गाडी मार ताका 2 दीस सारकें तोंड फोड त्याचें चोरून उडय तेंगेलें तेंगे भाट आमचें नांव हें सगलें देव शिकयता हें खूंय आहा सगलें म्हणजे तुवें हें सगलें इन्फॉर्मेशन कितें केलो आहा आतां इन्फॉर्मेशन कितें करपाक जाय Delete करता. ताका कितें म्हणटाय रिपेंटन्स चेंज योर Mind. आर यू गेटिंग मी Yes. आय एम सो सॉरी वेरी वेरी सॉरी पूण आय एम जस्ट हेल्पिंग यू हाव टू कम बॅक टू गॉड हालेलुया Hallelujah. जितले पर्यंत तूं येसो तकली तुजी आहा आनी ती तकली तूं काडूं सोदना तूं तशीच उरली तशीच तेच भाशेन उरली तूं कितली रॉजर कोर कितली मिस आयक आनी कितलेच तेर्स कोर हें काड आनी तें कर आनी तुगे जिवीत कितें जातलें चोय हालेलुया Hallelujah. इन्फॉर्मेशन क्रिएट थॉट्स से दैट Information creates thoughts. थॉट क्रिएट्स वर्ड्स Thoughts creates words. words creates actions Words creates actions. actions creates habits Actions creates habits. and habit creates destiny Habits creates destiny. Praise the Lord. thank you so much hallelujah I'm Hallelujah. just enjoying preaching you praise the Lord Praise the Lord. hallelujah Hallelujah. आणि तू बोर दिसता तुम्ही बोरी जाताय म्हणून you are changing your mind are you not changing your mind is it not helping you to change your mind Yes. are you not deleting bad information which are there inside of you जे रेकॉर्ड जे रॉंग इन्फॉर्मेशन आहा जे पाड इन्फॉर्मेशन आहा ते पाड माहिती आहा ते पाड हड्ड्यान बोल्लां तें तुमी कॅन्सल करूं सोदनाय सोदताय आतां सोदना जाल्यार घार वचोन थंय चिंतली हांव तें कॅन्सल करतां कित्याक एवरी बॅड रेकॉर्ड वीच इज रेकॉर्डेड इनसायड एवरी बॅड इन्फॉर्मेशन दॅट इज रेकॉर्डेड इनसायड ब्लॉक्स द ब्लेसिंग्स ऑफ गॉड
जितलें तुवें रॉंग इन्फॉर्मेशन भितर दवरलां सांठून दवरलां तितलें तुका देवाची बेसांव आडायता बेसांव ती फ्लो जावपाक सोदताली पूण बिकॉज ऑफ युअर रॉंग इन्फॉर्मेशन वायट इन्फॉर्मेशनाक लागून हे वायट कोरण्यो तूं करपाक पावता भितर तुवें हें सांठून दवरलां रॉंग सांठून दवरलां देखून रॉंग चिंतनां येताय एक पाट रॉंग चिंतनां येयली बाळा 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 रॉंग उतर येताय उतर खंयसो येताय तकली म्हणून ते चिंतप येसो न्हू तें चिंतप खंयसो येता बेजान येता बेजान कितें आहा बेजान इन्फॉर्मेशन आहा न्हू माहिती आहा की ना Yes. टीव्हीर चलो ती म्हायती आहा ती म्हायती तें चेडूं आंकवार आसतो ना 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 पासून तें कितें कोत्ता मामी नो जाल्यार म्हाका कांय सांगना गो कितें जालें गो बाय णवांक कितें कांय सांगना म्हाका तें सासू आनी भाऊ तें म्हाका सिरियल चोवपाक जाय म्हाका तें सिरियल चोवपाक जाय सुनयेचें आनी सासूमायेचें सिरियल म्हाका चोवपाक जाय आतां 10 वर्स पूण तें चेडूं 5 वर्सां 3 वर्सां कंटिन्युअस तें चेडूं कितें कोत्ता तें सिरियल चोयता तें सासूमायेचें आनी तें सुनयेचें केस्तांव झगडें बरेंपण कितें जात तितलें हे चेडवान कितें केलां फाल्यां तें लग्न जाता काजार जावन दुसरी घरां वयता तेन्ना आख्खो ड्रामा हुंचकोत तें सारकें सांगाय रे म्हाका जस्ट करेक्ट मी नो प्लीज इचो ही हाल आमची जिबे हें तुमी कोत्ताय तें जिबी जियेताय तें असलें देखून यू हॅव टू बी वेरी केअरफूल वॉट यू आर सीइंग तुवें आसा चोत्राय दवरपाक जाय तूं कितें पळयता आयकोता चाखता कित्याक टच करता हालेलुया Hallelujah. हे भाशेन जिवीत पाड जावपाक वयता हालेलुया Hallelujah. सो जिवीत बदलप मन बदलप जिवीत बदलप कितें कितें मन बदलप जिवीत बदलप पयलीं कितें बदलूंक पडलें मन आनी मागीर कितें बदलतलें जिवीत आनी मन बदलना जाल्यार जिवीत बदलना. बदलना जिवीत बदलना सो जात तितलो प्रयत्न करपाक जाय कितें करपाक मन बदलप मन बदलपाक तें पाड इन्फॉर्मेशनाचें कितें करपाक जाय भायर उडोवपाचें आनी तें कितकून काडपाचें पोत्तून देवाचें उतर वाचून उतर आयकून तेन्ना पोत्तून देवाचें उतर आयकता पोत्तून आराधन करता पोत्तून मिसान भाग घेता आनी खरेपणी घेता आनी खऱ्यानूच तूं कोत्ता तेन्ना तें भायर वयता आनी ह्या उतरान तें रिप्लेस जाता Praise the Lord. Praise the So Lord. I am going to replace whatever information is inside of me by the word of God. and once I replace that information with the word of God then I will be very fruitful hallelujah Hallelujah. आता जायत उरलें हांगासर उरली विचित्रपुताची काणी कोण भाशेन तो मागीर वयतलो आनी मागीर चिंतलो वचोन एक्झामिनेशन ऑफ कॉन्शियन्स करतलो पातकाची दूख धरतलो एक थाराव घेतलो हांव नव्यान पातक खोचिना आनी मागीर कुमसार करतलो हांव म्हज्या बापा सरशी वयतलो आनी म्हज्या बापाक म्हणटलो बापा स्वर्गाचेर आनी तुजेर हांवें हाड सूख केली आतां म्हाका तुजो पूत म्हणून तुवें म्हाका फावना म्हाका एका मानायांतलो मानाय कसो दवर बापा आनी तो सांगता तूं म्हजो पूत ताच्या पोटाक मुदी घालात ताका नवें वस्त्र घालात लास्ट सॅटिस्फॅक्शन खुशालपण हालेलुया Hallelujah. उबी रावया हालेलुया Hallelujah. कांय म्हज्यांनी तुमकां चड शिकोवंक जावंक ना आय एम व्हेरी व्हेरी सॉरी हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. Come on all of you Hallelujah.